मडगाव पालिकेन नोटीस दिल्ल्यान मडगावच्या फुलां विकप्यांनी फातोडेचो आमदार विजय सरदेसायाचे कचेरे भायर आंदोलन केले। पळयात पुराय बातमी। फुलां भरून पोट भरपी बायलांक मडगाव नगरपालिकेन नोटीसी भेटयल्यात। फुलां विकपी बायलांच्या पोटार हे नोटीसीक लागून हावळ आयला अशें म्हणत तांणी विजय सरदेसायाचे कचेरे भायर आंदोलन करून विजय सरदेसायाचे लक्ष ओडून घेवपाचो यत्न केलो। हो बाजार जो आहा पळय मडगावचो बाजार मडगावचो बाजार म्हणटा तो असो ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट म्हळ्यार इतले वर्सांचे जो धंदो करता ताजे खातीर तो बाजार आहा म्हणून लोक साश्टीकर ते बाजारांत येतात। आनी ही लोक आहा ती सगळी 99% ST समाजाची म्हळ्यार मूळ गोंयकार समाजांतली जी आपली भाजी रोयतात, जी झाडां रोयतात, कितें रोयिल्ली वस्त काडून व्हरून थंय विकतात आनी ताजे खातीर त्या बाजाराक नांव आहा। आज जर तांकांच टार्गेट केली जाल्यार कसलो बाजार उरतलो आनी बाजार कोणा खातीर? गोंयकारां खातीर काय भायल्या खातीर? हे हो प्रश्न आहा आनी ताजे खातीर हांवें ते चीफ ऑफिसराक सांगिल्लें आहा। टायम पडलो जाल्यार मडगांवच्या आमदाराकूय सांगतलो मडगांवच्या मार्केटान गोंय आसचें म्हणून, नाजाल्यार मडगांवच्या मार्केटान सगळे गोंयचे भायलेच जर उरले जाल्यार मार्केट आनी गोंयांत आहा म्हणून कशें कळपाचें? जे भशेन आमचें आतां मोपा जालां, मोपा एअरपोर्टाचेर गोंय दिसना, गोंय कमी दिसता, हिथ्रो एअरपोर्टाचेर गोंय चड दिसता। सो अशी परिस्थिती येवंक जायना आमच्या मार्केटांनी। आमच्या मार्केटान आमचे लोक आसपा जाय न्ही। आतां कंप्लेन तांचेरूच कशी येता? चोर बाजार चलयतात मरे मडगांव, तो कोण चलयता? कितले गोंयकार आहा थंय? ते रस्त्याचेर डायरेक्ट रस्त्याचेर घालून बाजार चलयता ते कोता येता तुमकां? आनी जंय स्थानीक गोंयकार आहा तो चुकता। हें हांवें चीफ ऑफिसराक सांगलां। म्हाका दिसता ताजेय बी सहमत आहा की गोंयचे ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्टांक गोंयच्या बाजारांनी स्थान मेळपाक जाय आनी तांचेर कांय हें दिवाळी कोणाची? दिवाळी गोंयकारांची, भायल्यांची दिवाळी न्ही। मागीर तांणी जर इतले वर्सां ते मार्केटाक नांव दिलां आपली वस्तू व्हरून थंय विकून, तांचेर अन्याय जावंक शकना।